गरीब लोक खंयचोय एसी वापरतले म्हणटकच गरिबाच्या किंवा गरीब जनतेच्या हिताचे बाकीचे हेर प्रश्न तुम्ही सोडोवच्या परस तांचो बेसीक उदकाचो प्रश्न सोडोवचो अशी म्हजी सरकारा कडेन मागणी आसा. सरकारा कडेन हे फॅसिलिटीज दिया म्हणच्या परस उदक दिया हें चड म्हत्वाचें. जे मेंबर आशिल्ले ते मेंबर जे मेंबर आशिल्ले त्या मेंबरांनी लक्ष घालूंक जाय भितर. आनी जर ते मेंबर लक्ष घालूंक शकना जाल्यार ते मेंबर जावन कितें उपयोग. फाटले खेप सरकारा कडेन आमी मागिल्ले म्हादय सेलाक पसून एक इंजिनियर हें करचो म्हणून अपॉयंट करचो म्हणून आनी तांणी अपॉयंट केल्लोय बी पूण ताजो टर्म 1 वर्स जालो आनी ताजो टर्म थंय वतलो तेन्ना सरकारान नवो तरी एक मनीस तयार करचो जाका जाण आसा म्हादयच्या प्रॉब्लेमाची आनी म्हादयचेर इफेक्टिवली तो आपली मतां मांडटलो अशा मनशाचो अपॉयंटमेंट करपाची गरज आसा. इतकेंच न्हय तर सरकारान पावलां घालून ताजें एरियल इन्स्पेक्शन करूंक जाय. ते म्हणटले ते प्रवाहाचें काम डिमांड केल्लो पयलीं डिमांड केलें आमी केल्लें पूण परत आमी तो डिमांड करता. आनी हें उदकाचो प्रॉब्लेम जर हें इतकें जालें. हें जालें कळसाच्या बाबतींत. बंडुराच्या बाबतींत तांणी कंस्ट्रक्शन केल्लें. कंस्ट्रक्शन म्हणजे इन द सेन्स तांणी लिफ्ट इरिगेशन पायपां घालून केल्लें तें डिसमेंटल केलां. कदाचित तांकां भंय दिसलो आसत हे इन्स्पेक्शनाक येत म्हणून प्रवाह पूण प्रवाह तांणी सांगला म्हणून गेलेंच ना. पूण आमची परत एक मागणी आसा की प्रवाहान मातशें लक्ष घालून इन्स्पेक्शन करून ग्रावंड रियालिटी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूं जाय. ना जाल्यार हे प्रॉब्लेम वाडत वतले आनी ते उदकच ना जावन वतलें. ऑन अ प्रायोरिटी बेसिस न्हू केन्ना ते ऑगस्ट लास्ट ऑगस्ट 10 म्हयने जाले ऑलमोस्ट वर्स जावपाक आयलें ऑगस्ट. सो ताणें आमकां अश्युरन्स दिल्लें की ऑन अ प्रायोरिटी बेसीस आपूण म्हादयचो प्रश्न ही वील लूक इन टू इट म्हणून आमी अशी मागणी केली ड्रोन हें करून एरियल सर्वे करून ताजेर हें जावपाक जाय म्हणून. पूण तशें कांय जावना. इनफॅक्ट प्रवाह आनी ते हे ट्रायब्युनल दे आर जस्ट डिली डेरिंग टॅक्टिक्स आनी आमकां दिसना की गोवा गव्हर्मेंट इज सिरियस एट ऑल अबाउट दीस इश्यू. आनी आतां अशी गरमी जावपाक लागल्या जुलयान पावस ना आनी हें ना आनी आतां आनी म्हादयचे मॅडमीन सांगलेल्या प्रमाणे म्हादयचें उदक डिप्लिशन जायत आसा. हाजे वयल्यान कळटा तिणें एग्जाम्पल दिलां तें नुस्त्याचें. सो इट इज व्हेरी क्लियर. आनी म्हादय जर डायवर्ट जाली ऑलमोस्ट जावपाच्या मार्गार आसा जाल्यार एज इट इज आमकां उदक ना एज इट इज हांगा पावस पडना इट इज गरमी जाता इट वील वर्स्ट सिच्युएशन जावपाचें आसा. बट स्टील I think the Goa government and the concerned authorities, whether it is tribunal or Prava, they are not at all serious about this issue.